बरी लक्षणां आमी साश्टीन आनी हांव जाल्यार चड हांव फाल्यां जर कोण मुखेलमंत्री बी जालो जाल्यार 2 ते 4 सगळें बंद उडोवपी निधया म्हणटा सुशेगाद सिएस्ता म्हणटा खंय बरो काळजाक बी बाई बी न्हिदता आसतलो हांव न्हू ह्या दिसांनी न्हिदना आसतलो पूण तो बरो दिसता बसून हिरो आतां 76 जावन तसोच उरप तो हिरो उगीच उरना श्रीपाद नायक बरो मनीस श्रीपाद नायक बरो मनीस म्हणून हांवें संजयाक विचारलें जेन्ना हांव पयलेंच हांगा आयलो जेन्ना हो इश्यू जालो हांवें तुमी श्रीपाद भाऊ म्हणा बरें इजी काडूंक घातलें तेणें तो मनीस बरो म्हणून हांवें म्हणलें बरो मनीस आनी तोय म्हणालो बरो मनीस म्हणून अजून मेरेन कोण येवंक ना हांवें मेळ म्हणटा काय आयतारा बी येता तेन्ना तो काडटलो व्हडलो इश्यू न्ही म्हणून आतां इश्यू कितें थंय इश्यू आमी आयले तेन्ना सातेरी देवळा कडेन देवाचेर रस्तो चलयता म्हळ्यार रस्तो देवळाचेर चडयता देवळान कोण आसता देवळान देव आसता मरे आमी सगळे हिंदू न्ही हा हय ना देवळान देव आसता आनी रस्तो तूं देवळाचे देवाक सकयल दवरता आनी रस्तो वयर व्हरता तो कसलो तूं कितें तो फ्लायओवर म्हण जायते म्हण बायपास म्हण कितेंय म्हण पूण देवाक तूं सकयल घालता आनी रस्तो देवाचे तकले वयल्यान रस्तो व्हरता आतां एक कसलें हिंदुत्व हें म्हाका समजना तुमकां कितें दिसता हाजेर बायलांनी सांगूंक जाय कितें दिसता गे तुमकां ना ना तशें न्ही देवाचे वयर रस्तो उरयता केन्ना क्रिस्तांवाच्यो इगर्ज्यो पळय त्यो कश्यो आसताल्यो वयर आसताल्यो दोंगरार कित्याक आसताल्यो आमचे हिंदू धर्मान शिखर म्हण आसता शिखर म्हळ्यार कितें देव सगळ्यान वयर देवाक सकयल दवरूंक जायना आनी हो हिंदू धर्म हिंदुत्वाचेर सरकार करपी हो डबल इंजीन सरकार तो देवाक सकयल घालता मागीर आनी उरलें कितें आनी भाशण दिवपाक जाय काय बंद करूं हांगा दादा भाशण आनी दिवपाची गरज आहा तुमकां तिश्टायल्या ताणी हांगा एक शहाजान आहा शहाजानाक तुमी कितें सारकें करूंक नासतलें ताका तुमी सारकें रोट घालूंक ना तो कितें म्हणटा की आमी हांकां शिकयताले थंय नितीन गडकरी तयार जाल्लो हांव जेन्ना दिल्ली गेलो तर तो मालो व्हडलें कितें काय म्हणून आमी तें मातशें रिअलायनमेंट आमी रस्तोच नाका म्हणनात रिअलायन करपाक लायतात आनी जे ऑल्टरनेटीव म्हणजे जो चॉयस आशिल्लो तातूंत रस्तोय ल्हान जाता पयशे सरकाराचे कमी वता ते शेतांतल्यान वता थंय कोणाक त्रास ना आनी भोमा म्हणटा तो एकूच गांव असो आहा जो रस्तो येवन 2 कुडके जाता उरिल्ले सगळे गांव तांणी साल्वार केल्ले आहा आक्षे पळय सांताक्रूज पळय खंय पळय आमचे नुव्या पळय वेर्ना पळय बाळावले पळय गांवाचे 2 कुडके जावंक ना रस्तो मदीं येवन हो एकूच गांव असो जो रस्तो हाडून गांवाचे 2 कुडके करता हें हांवें ताका सांगलें ते हांगाच एसेंब्लीनूय हांव उलयलो पूण कोणाची तरी हो प्रेस्टीज इश्यू जाल्लो आहा म्हळ्यार तेम जाल्ले आहा तेम कितें की ह्या लोकांक आमी शिकयताले आमचे आमी घरां उडयताले आनी तो देव आमी सकयल दवरताले असल्यांक आनी कितें करप तुमकां ऑप्शन कितें आहा कितें करूंक शकता तुमी तेन्ना एकूचदां जेन्ना ते तुमकां भीक मागूंक येतात तेन्ना तुमी कितें करप तें तुमकां कळूंक जाय होय ना तें कितें करप तें हांवें सांगूंक जाय आतां हांव हांगा आयला म्हाका कालुसान आपयलो आनी एकदां आमी हो इश्यू घेतला म्हाका खात्री आहा की फाल्यां जर इंडियाचो गव्हर्मेंट पसून जालो ना आनी खलप फक्त MP म्हणून थंय पावलो जाल्यार पसून तो हो इश्यू सॉल्व करता म्हाका खात्री आहा कित्याक हें देवा फुडें उलयला दिगंबर कामत आमी घेतलो पूण तो देवा फुडें कॅट करप गेलो तो हो कॅट करूंक शकतलो म्हणजे हें तुमी सगळे तांकां विचारूंक जाय बेसीक म्हणटा कितें एक जेन्ना चान्स मेळटा तेन्ना लोकांनी उमेदवारा कडच्यान कमिटमेंट घेवंक जाय उतर घेवंक जाय बाबा तूं खरें करतलो काय ना थंय कितें सांगलें की राम राज्य आयलें कसलें राम राज्य म्हळ्यार कितें राम राज्य म्हळ्यार बारीकांतले बारीक मनशाक न्याय दिवप आतां आमी सगळे बारीक मनशाच्योच खबऱ्यो उलयतात ह्यो व्हडले गिरेस्त लोकांच्यो न्ही ह्यो बामणाच्यो खबऱ्यो न्ही ह्यो हांव बामण आसत हांव उलयता हांव सगळें डायरेक्ट उलोवपी मनीस हांव ते काय चिंतून दवरता हांगा सादो इश्यू म्हणटा तो ही देवळान सगळे तरेचे लोक येतात व्हडले लोक येतात धाकटे लोक येतात सगळे येतात
देवाक राखूंक जाय, लोकांची घरां राखूंक जाय. ही जर सरकार करूंक शकना जाल्यार तुझे डबल इंजिन कसले फायद्याचे. आमी हांगा सांगले, हांगा पसून मुखेलमंत्री मात जाल्लो असो जाणा विचारले अरे कोणा प्लॉट घेतल्या प्रॉपर्टी कोणाच्या ना ना म्हणून आपले ना तो पसून तयार जातालो असो. पूण कोण तरी मदीं ब्रेक मारता कित्याक तांकां खात्री आहा की तुमी लास्टाक तांकांच मत मारतले, तुम्ही हिंदू म्हणून ताकाच मत मारतले, खात्री आहा. ही खात्री तुम्ही तोडून उडोवंक जाय. तेन्ना तुमकां लोक कितें तरी मानतले की बाबा तुमकां सगळ्यांक टेकन फॉर ग्रांटेड. तो आसा रे तो कितें बोमचो कितें करतलो, संजय उलोवन खंय पावतलो, लास्टाक ते सगळे हिंदू म्हणून आमकां मत मारतलेच. हे जे कॉन्फिडन्स तांकां आसा हाका तुमी धडो शिकोवपाचो तुमकां एक चान्स मेळटा. आनी हो तुमी धडो शिकोवपाकूच जाय. तुमीच न्ही, तुमी शेजऱ्यांक सांगूंक जाय, सोयऱ्यांक सांगूंक जाय, गांवांनी भोवूंक जाय, लिपून सांगूंक जाय. आवाज करप ना चड, ते अजून शहाजान आहा आनी 2 वर्सां उरतलो. आसूं दी, पूण आमी आहा, तो आसा म्हणून आमी मेले ना, आमी जिते आहा. भिवपाची तशी गरज ना कोणाची. अजून मेरेन लोकशाही देशान आहा. आनी जे म्हणसर लोकशाय आसा ते म्हणसर लोकांचे भितर एकूट हो एकूच आमकां एक किरण कितें एक होप आमकां, एक आमकां आशा की लोक एक जातले आनी लोकांक जाय ती बदल लोक हाडटले. थोडे दीस पयलीं जेन्ना पयलें फेज ऑफ इलेक्शन जालें नागालँडाक 6 डिस्ट्रिक्टांनी एकूय मत मारलें ना. 4,20,000 लोक, 4,19,000 लोक, 4,19,000 लोकांनी कॅन्डिडेटांक वचून ताका भायरूच येवंक दिलें ना. लोकांनी मत पडलेंच ना, 0 मत. हें जाल्लें आहा आनी हे पेपरवाल्यांनी कांय हाडलेंच ना. आमी ते आनी खंय वाचलो, तो कोण रवीश कुमार म्हणून घालता ताजेर वाचलो, म्हाका खबर ना. सो हें केन्ना जाता तेन्ना ही जी आशा आसा की एक मनशाक आमी निवडून दितले आनी तो आमकां न्याय दितलो, ही आशाच केन्ना वता, हो होपूच केन्ना वता तेन्ना ही डिस्पेर म्हळ्यार लोकांनी एक काळीज फुटता. मागीर लोक म्हणटा ही लोकशाय आसूं, रुलींग पार्टी हो आसतलो नाजाल्यार तो येतलो, कांय जावचें ना. मतूच मारचें न्ही, मतूच मारलें ना. 4 लाख लोकांनी मत मारलें ना. 6 डिस्ट्रिक्ट इस्टर्न डिस्ट्रिक्ट ऑफ नागालँड वोटूच मारलो ना. फुडली पाळी तुमची आसतली. फुडल्या इलेक्शनाक आमी येवंक वचूंक पावचे ना. तुमी जर रमाकांत घालपाक निवडून हाडलो ना जाल्यार ही पाळी तुमची. तुमी म्हणटाले पाड पडूं, मत मारून कितें फायदो, मतूच मारनासतना रावया. ही पाळी तुमचेर येवची न्ही म्हणून एकवट दाखया की आमी हिंदू आसूं पूण आमकां तकली आहा, आमी हिंदू आसूं पूण आमकां स्वाभिमान आहा, आमी हिंदू आसूं पूण आमकां देवाचो भावार्थ आहा. हें दाखोवपाचो तुमकां टायम आयिल्लो आनी तो तुमी दाखोवचो. खूब जाणांनी उलयल्यो, कालुसान सांगलें आमी आमदार जाल्यार तेन्ना रमाकांत घालप आमदार ना. ताजे पयलीं दिगंबर कंपितो जेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो सगळ्यो सारक्यो जावच्यो, पूण रमाकांत घालपाचो वापर काँग्रेसीनूय सारको केलो ना आनी बीजेपीन जाल्यार केलोच ना. बीजेपीन ताजेर जेलसी आशिल्ली. ती म्हापसा अर्बन बँकेची ताणें कालची स्टोरी सांगल्या आपले इंटरव्यूआन, ताजेर कळटा की दोळे फुटके लोकांनी ताका दाखोवपा खातीर एक बँक काबार केली. अशे दोळे फुटके खूब आहा. पूण आतां काँग्रेसीन एक खेपे तरी बरें केलां की एक बरो कॅन्डिडेट तुजे फुडें दिला आनी बरो कॅन्डिडेट दिला ताका निवडून हाडप हें तुमचें कर्तव्य जाता. तें आतां तरी ताका ताचो वापर करुया. ताका व्हडलो करून ताका कितें आनी कितें करपाचें आहा ताका. तो बरो धवो जाला आनी कितें करपाचें आहा ताका. आनी सगळें केलां लायफान कितें करूंक जाय. आतां तुमचें बरें करपाक ताज्या हातांतल्यान ताका निवडून दिवंक जाय. हें सांगपाक हांव हांगा आयिल्लो. आतां इशू कितेंय जावं म्हाका खलप थंय दिल्ली पावतलो, तुमचे खातीर झगडटलो. आमी तुमचे खातीर सदांच झगडपाक आसतले. आमी सगळे एक जाल्ले आहात. एक जाल्यार इंडिया अलायन्स म्हणून. ही इंडिया अलायन्स इतल्याच खातीर ती इंडियन डेमोक्रेसी उरची, लोकशाही आनी आमची घटना जिती उरची हाजे खातीर आमी एक जाल्यार. आमी थंय कांय कंडिशनां घालनात की खलप निवडून आयलो जाल्यार म्हाका सलाम मारचो. तो दुसरो आहा तो कंडिशनां घालता. डेमोक्रेसी जर साल्वार करतलो, लोकशाही जर साल्वार करतलो, घटना जर साल्वार करतलो तातूंत कंडिशनल सपोर्ट जावंक शकता. इट हॅज टू बी अनकंडिशनल
आनी हो अनकंडिशनल सपोर्ट आमचो सगळ्यांचो एक आसा हें दाखोवपाक आमी आयल्या. म्हाका तुमकां आनी वत खाल्लें नाका आनी तुमकां घाम आयिल्लो नाका, पूण म्हाजी याद मात तकलेन दवरात आनी कानाक पीळ घाला. इतलें जें तुमकां तिश्टायल्या ताजो एक दीस तुमकां चान्स मेळटा हो तुमी दोश घेतले हें तुमी दाखोवन दिया जाल्यार खरे खास्ताचे तुमी भोमकार, खरे खास्ताचे गोंयकार. तुमचे बरोबर हांव सदांच आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. आता